दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरां दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दां दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श तुझो सोमिया मोगाच्या बाबांनो भयणीनो तुमकां समेस्तांक एक बरो दीस हांव मागतां आनी प्रत्येक जावन आयच्या दिसा मोरये मायेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्लें हें फेस्त आमी आचरण करता आसतना ह्या फेस्ताचे उल्हास तुमकां पाठयता तशेंच मोरये मायेची ससाई तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या सवसंद्यांक सदांच लाभूं दी म्हणून हांव आशेतां देवाचें उतर आमी आयकूंक आतां वेता आसतना पयल्यान पयलें आमकां आमी मोरये माये समोर दवरया मोरये मायेचो आधार आमी विशेश रितीन आज मागया जशें तिणें देवाचें उतर आपल्या काळजांत जगोवन दवरलें आनी देवाक सदांच महिमा दिली देवाची स्तुती केली त्याच रितीन आमी हर एकल्यानी तिच्या भुरग्यांनी देवाचें उतर आमच्या काळजांत जगोवन दवरच्याक तिचो आदार मागया नमान मोरये कृपेन बरुल्ले स्वामी तुजे सांगता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू भगवंती मोरये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन मोगाच्या भावांनो भयणीनो एक अपुरबायेचें गीत मोरये मायेचें आमच्या मलगडांतावन आयलेलें आमी खंडीत जावन आयकलां तें गीत अशें आसा नमान तुका सर्गारान ये आमा परदेशांचे माये
आसांव पळयनार मागता उपकार खंती दुखी विघ्नां निवार. ख्रिस्ता माये दर्या सुक्रा पाव तूं पळयनाऱ्यांक पाव म्हाका. पाव तूं पळयनाऱ्यांक पाव म्हाका. नमान तुका सर्गा रानये, सर्गा संवसाराची राणी आमची माय मोरी. आनी तिका नमान करून आमी तिची भुरगीं तिची ससाय मागोवन हें बुवापुरब्याचें गीत आमी गातांव. आनी आयच्या दिसा मोगाच्या भावनो भयणीनो, मोरये माये विशांत इल्लोसो नियाळ आमी करचो भोव गरजेचो. जर तिका आमी सर्गा संवसाराची राणी म्हणून वळखून घेतांव तर खंडीत जावन तिचो तो पात्र आमच्या जिवितांत एक विशेष तिचो आसा. तो पात्र कसलो हें आमी समजून घेवचें. मोरये मायेची फेस्तां सबार आसात आमच्या देवसुतेंत. आदल्या हप्त्यांत आमी आचरण केलें तिच्या स्वर्गवरणाचें फेस्त. ती स्वर्ग संवसाराची राणी म्हणून कुरवार केलें फेस्त आज आमी आचरण करता. सप्टेंबरच्या 8 तारीख तिच्या जल्माचें फेस्त. 14 तारीखेर सप्टेंबरच्या दुखी साहेबाचें फेस्त आसा. ऑक्टोबराच्या 7 तारीखेर आनी एक फेस्त मोरयेचें आमी आचरण करता, तेर्साचे मायेचें फेस्त. तशेंच सबार नोवेनां आसात. डिसेंबरच्या 8 तारीख एक फेस्त आसा. अशें सबार नोवेनां फेस्ताक तयार जावन करता. सबार पुण्य क्षेत्रां आसात मोरये माये समर्पण दिल्लीं. आमच्या कुटुंबांनी मोरयेचो तेर्स आमी करता. हे सकड मोरयेचें भक्तीपण भोव विशेश स्थान आमच्या जिवितांत आसा, मोरयेक म्हूण दाखोवन दिता. आनी ह्या वखदां मोगाच्या भाव भयणीनो, 3 सवालां आमच्या मोतीक उदेतात. मोरये मायेक समज जाल्लीं 3 प्रमुख सवालां. एक पुडी एका युवजनाच्या रेतेरे वेळार एका तरणाट्यान म्हाका ही सवालां बरोवन दिल्लीं. कोण तरणाटो म्हणून कळीत ना, कित्याक थंयसर सवालां बरोवन घालूंक सांगिल्लें हांवें बॉक्सांत. मोरये विशांत ही सवालां त्या तरणाट्यान विचारलीं. पयलें सवाल तातूंत आसलें, मोरये विशांत पवित्र पुस्तकांत कांय चड वाचूंक मेळना, तर कित्याक आमी इतलें महत्व मोरयेक दिवचें. दुसरें सवाल ताचें आशिल्लें, सान पावलो आनी सान पेद्रू तांच्या पत्रांनी मोरये विशांत कांयच तांणी बरोवंक ना. मोरयेची भक्त तर कित्याक? आमच्या साल्वसावाक तिची गरज आसा गी. तिसरें सवाल, मोरये विशांत जें कितें इल्लेशें सांगलां तें एक तराच्या नकारात्मक रितीन सांगलां पवित्र पुस्तकांत. जेजूनसू मोरयेक गौरव दिवंक ना. दाखल्याक ताणें सांगिल्लें, तो मोरयेक स्त्रिये म्हणटा. त्या काना नगरांत लग्नाच्या माटवांत स्त्रिये तुका कितें पडोवन गेला म्हूण विचारता. माय म्हूण आपयना, स्त्रिये म्हणटा. तशेंच स्त्री म्हूण तो आपयता थंयसर कुसाच्या मुळार तो आसतना मोरये आसतल्या वेळार. तितलें मात्र न्ही, मोरये हेरां सांगता जेजूक मेळोवंक आयिल्ल्या वेळार म्हजी आवय कोण म्हूण ताणें सवाल केलें. जेजूक ताणें चड गौरव दिवना, तर आमी कित्याक मोरये गौरव दिवचो? ही सवालां ताची आसलीं. मोगाच्या भाव भयणीनो, असलीं सवालां सबार पोटी आमकां मोरयेची भक्त विशेष मोल दिवच्या तिच्या भक्तिकांक दोस्तात सारकी जाप आमकां मेळ्ळा. जे कित्याक सबार जण असलीं सवाल आमकां करूंक पुरो. आज आमी ह्या 3 सवालाचेर इल्लें आमचें गमान दिवया. पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो, मोरये विशांत पवित्र पुस्तकांत चड सांगूंक ना म्हूण ताणें ते सवाल विचारिल्लें. पूण कितें सांगलां मोरये विशांत पवित्र पुस्तकांत? आमी जर तर नव्या सोल्ल्यांत पळोवंक जाल्यार
19 कडे 19 टायम्स मोरे विशांत आमकां उल्लेख मेळटा. मार्काच्या वांजेलांत 2 कडेन 3रा अध्यायांत आनी 6व्या अध्यायांत आमी वाचता. जुवांच्या वांजेलांत ती 2 कडे 2ऱ्या अध्यायांत काना शहरांत आनी 19व्या अध्यायांत मोरी जेजूच्या कुर्सा मुळी आशिल्ले ते घडीत. मातेवाच्या वांजेलांत 5 कडेन मोरी एक उल्लेख केल्लो आमी पळयता. जेजूच्या वंशावळीन 1ल्या अध्यायांत तशेंच जुजे दुबावता आसतना ताका बडव्यान खबर दिली. दुबावता आसतना मोरे विशांत थंयसर 1ल्या अध्यायांत ते आसा 18व्या वळीतावन. तशेंच ज्योतीस भेटता आसतना 2ऱ्या अध्यायांत इजिप्ताक पलायन करच्या वेळार थंय 2ऱ्या अध्यायांत आनी म्हजी आवय कोण म्हणजे जेजून विचारतना मातेवाच्या वांजेलांत 12व्या अध्यायांत. अशें 5 कडेन मोरे विशांत आमकां मातेवाच्या वांजेलांत आयकूंक मेळटा. लुकाच्या वांजेलाक आमी गेलो जाल्यार थंयसर 8 फावटी मोरे विशांत उल्लेख केल्ले आसा. बडव्यान इस्बे हाडिल्लें लुकाचो वांजेल 1लो अवस्वर 26व्या वळीतावन. एलिझाबेथेक मोरयेन करची भेट 1ल्या अध्यायांत 30 आनी 9व्या वळीतावन वाचता. जेजूचें जनन 2ऱ्या अध्यायांत आमी वाचता 4थ्या वळीतावन थंयसर मोरयेक उल्लेख केला. तेंपलान बेटोवणी 2रो अध्याय 22व्या वळीतावन आमी वाचता. नाजरेताक फाटी येवच्या वेळार 2रो अध्याय 30 आनी 9व्या वळीतावन. तेंपलान जेजून सुकल्या वेळार थंय 2ऱ्या अध्यायांत आसा 40 आनी 1 वळीतावन. म्हजी आवय कोण म्हणजे जेजून विचारतना 8व्या अध्यायांत आमी वाचता 19व्या वळीतावन. आनी तशेंच ती आवय भागी म्हूण सांगिल्लें आसा एकल्यान स्त्रीन सांगचें लुकाच्या वांजेलांत 11व्या अध्यायांत आमी वाचता. आपोस्तलाचें कृत्य आमी पळोवंक जाल्यार थंयसर 1लो अध्याय 14व्या वळींत मोरी शिसा सांगाता मागणें करून आशिल्लें म्हणलें आमी वाचता. सा पावलाच्या पत्रांनी एका कडेन आमकां वाचूंक मेळटा. गालातकारांक बरयलें पत्र 4थो अवस्वर 4थ्या वळींत मोरे विशांत देवान ताच्या पुताक एका स्त्री मरिफात पाठयलो म्हणटा सा पावल. जाकोबू जुआंव आनी पेद्रूच्या पत्रांनी मोरे विशांत आमकां कितें वाचूंक मेळना. पोरण्या सोल्लाक मगच्यान आमी गेलो जाल्यार इजाया प्रवाच्या ग्रंथांत 7व्या अवस्वरां 14व्या वळींत एक प्रवाद थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. एक अंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक ती प्रसूत जातली ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयतले म्हणून इनडायरेक्ट रितीन थंयसर उल्लेख केल्लो आसा मोरयेक. अशें ओट्टूक मगाच्यान सगळ्या पवित्र पुस्तकांत 20 कडेन मोरये विशांत आमकां आयकूंक मेळटा. तर मोरये विशांत चड कांय सांगूंक ना पवित्र पुस्तकांत म्हणल्यार त्या सवालाक जाप आमकां हांगासर आसा. 20 फावटी जर तर सांगलां जाल्यार चड सांगूं ना म्हूण सांगूंक जाता की कंडिशन म्हाका सांगूंक जायना. कित्याक मोरयेक आमच्या भावार्थाक संबंदी सडवण्याच्या चरित्रेन तिचो पात्र आमकां दाखोवचे खातीर कितें सांगात जाय आसलें मोरये विशांत तें आमकां कळीत केलां पवित्र पुस्तकांत. त्या देखून जो कोण पवित्र पुस्तक सारक्या रितीन वाचिना समजून घेना तो हें सवाल दवरता मोरयेक विशांत कांय चड सांगूं ना त्या देखून तिका चड महत्व दिवची गरज ना म्हणून. दुसरें सवाल म्हाका भाव भयणीनो मोरयेचो पात्र आमच्या सडवणे चरित्रेन कसलो जावन आसा. पवित्र सभेंत मोरयेचें स्थान तें कशेलें जावन आसा. ह्या सवालाक जाप आमी पळयचे जाल्यार आमी समज जाय मोगाचें न्हू सडवणेच्या चरित्रेंत मोरयेचें पात्र कसलो जावन आसा. सडवणेच्या चरित्रेंत 5 महान घडीत आसात. संवसाराचें रचन देवाचो पूत मनीसा संवसारा येवचें. 3रे जावन आसा ताचें कश्ट मरण आनी पुनर्जिवंतपण. 4थें पेंटेकॉस्ट आनी 5वें जावन आसा ताचें 2रे येणें सोम्याचें 2रे येणें. 5 घडितां पैकी आमी पळोवंक जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो 3 घडितांनी मोरी हजर आसली. मोरी हजर आसली देवाचो पूत मनीस हांव संवसार येता आसतना मनशा रुपी मोरी थंयसर आसली. देवाचो पूत जेजू कश्ट मरण सोसून कुर्सार आपणाकच बेटोवन दिता आसतना कुर्साच्या त्या मरणा वेळी जेजूच्या कश्टा मरणान पुन्हा जिवंतपणाच्या त्या पास्कल मिस्ट्री म्हणटा पास्काचो गोटू तातूं मोरी आसली. आनी 3रे पेंतेकॉस्ताच्या मोरी थंयसर सिसा सांगाता मागण्यार आसली म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता आपोस्तलाचें कृत्य पुस्तकांत. अशें मोगाचें न्हू ह्या 3 घडितांनी मोरी आसली. म्हणजे आमी पळोवंक जाल्यार ह्या संवसारांत येदोळ पर्यंत जल्मल्ल्या खंयच्याय व्यक्तीक
संवसाराच्या सुरवेर तावन अखेर पर्यंत संवसाराच्या अखेर पर्यंत जल्माच्या खंयच्याय व्यक्तीक असले एक विशेष भाग फावो जावं ना. 3 घडितांनी भाग घेवचे ते विशेष देणे खंयच्याय व्यक्तीक फावो जावना मोगाच्या बाबूनो आनी खंयच्याय दुसऱ्या व्यक्तीक फावो जावंक साध्य ना. मोरयेक एकल्याक मात्र देवान एक विशेष भाग फावो केलें. आनी ह्या वरी मोगाच्या भावा भयणीनो, मोरयेन देवान मोरयेक एक विशेष स्थान दिलें मनशा कुळाच्या त्या चरित्रेंत. आनी मोरयेक आमी गौरव दिता आसतना, मोरयेक आमी मान करता आसतना आमी हें वळखून घेता जें कितें देवान मोरयेतें केलें तें आमी वळखून घेता. आमी कितेंय मोरयेक करचें न्हय मोगाच्या बाबरीनो, पूण जें कितें देवान मोरयेतें केलें तें आमी वळखून घेवचें जावन आसा. आनी ह्या वरवीं हर एक आमी तेची भक्तिकां मोरयेचें भक्तीपण आसता मोगाचें न्हू. देवान केल्ली ती असर ह्या विस्मिता मोरये माये मुखांतर आमी वळखून घेता आनी देवाक ते आमी वाखाणटा. मोरयेक आमी मान दिवचो म्हळ्यार आमी देवाक मान दिवचो जावन आसा. कित्याक ताणें तिका पयलो मान दिल्लो, गौरव दिल्लो, एक विशेष भाग तिका फावो केल्लें. आनी मोरी हें जाणा आसली. कित्याक तीच म्हणटा तिच्या स्तुती गायनांत, सर्वेस्परान महान कृत्या म्हज्या जिवितांत केल्यात. एका किरकोळ चरण दसेचेर ताणें दया दिश्ट घाली आनी सर्व संतत म्हाका सदैव म्हणून पासारतली म्हणटा ती. म्हणजे म्हाका बाबनीनो मोरी समजून घेता की देवान तिका एक विशेष भाग फावो केल्ले तिच्या वडपणा वरवीं न्ही. आनी ह्या वरवीं आमी मोरयेक विशेष स्थान दिवचें, गौरव दिवचो, मान दिवचो तिच्या वडपणा वरवीं न्ही, पूण देवान तिका तो मान गौरव दिल्ल्या खातीर. आनी त्या मुखांतर आमी देवाक वाखाणटा, देवाक आमी गौरव दिता. तिसरें मोगाच्या बाबनीनो आमच्या मुखाराचे सवाल जावन आसा, मोरयेक आनी क्रिस्ती भावार्थाक संबंद कसलो. हांवें तुमकां आतां सांगलें 3 घडितांनी मोरी माय हजर आसली म्हणून. आनी ह्या हर एका ह्या घडितांत सलोनाच्या चरित्राच्या 3 घडितांत मोरी आमच्या क्रिस्ती जिणयेक एक विशेष मेलफांक्त जावन येता. ते पयलें घडीत मोगाच्या भावा भयणीनो थंयसर मोरयेक बडव्यान इस्बी हाडिल्लें घडीत. देवाचो पूत मनीसांव संवसारी आयिल्लें तें घडीत, इन्कारनेशन आमी म्हणटा. आनी थंयसर देवान मोरयेक एक विशेष आपोवण दिलें म्हूण गाब्रिएल बडव्यान सांगता आसतना मोरयेक समजोवना आनी ती शर्मेली. आनी त्या वरवीं एक कशें साध्य म्हूण तिणें सवाल केलें. बडव्यान तिका विबारसून सांगता आसतना ती देवाचें येवजन वळखून घेता. हांव सोम्याची चरण दसी, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून ती आपणाक संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिता. म्हाका भावना भयणीनो, मोरयेन केल्लें हें समर्पण, तिणें सांगिल्लें तें येस देवाच्या येवजनाक आमच्या भावार्थी जिणयेक भोव एक व्हरते आदर्श जावन आसा. आमी खरेपणी भावार्थान जिवचें म्हळ्यार आमच्या माये मोरये बरी देवाच्या कुशेक खालतीमान घालचें. देव कितें म्हज्या जिणयेंत आशेता तें करूंक सदांच तयार आसचें. देवाचें येवजन, देवाची मांडावळ आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करचें. ही विशेष मेलफांक्त दिदेक मोरी आमकां दिता मोगाच्या भावा भयणीनो त्या पयले घडितांत आमच्या भावार्थी जिणयेक. दुसरें आमी जाणा मोगाच्या भावा भयणीनो, ते घडीत मोरी कुर्सा मुळी उबी आसली म्हणून. जेजू कुर्सार मुखार आसतना मोरी थंयसर कुर्सा मुळी आसली. आनी त्या वेळार आमी समजोवंक प्रयत्न केले जाल्यार एक आवयचें दूख आपल्या तरणाट्या प्रायर आसल्या त्या पुताक एक क्रिमिनला बरी त्या कुर्सार पळोवचें. कितें व्हरतें तिचें दूख. खंयच्याय आवयक तसलें दूख फावो जावंक ना. आनी म्हाका भावना भयणीनो, हे हर एक मोरी सोंसून व्हरता व्हडा बरवशान. त्या कुर्सा मुळी ती निराश जावना, बगार बरवशान ती भरली.
देवाचे ते योजन खंडीत आसा. त्या योजनाक तिणें खालतीमान गेलो खाली चिंतनान मात्र न्ही कार्यारुपी थंयसर तिणें दाखोवन दिलें तिच्या पुता एकल्याच पुता जेजूच्या आतां मरणा वेळार त्या कुर्सा मुळी. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भावनो भयणीनो आमी मोरये मायेक फांत्याचे नेकेत्र म्हणटा हांव. पवित्र सभा फांत्याचे नेकेत्र म्हण बिरोध दिता. म्हळ्यार फांत्याचे नेकेत्र सकाळीं सुमार 4 वरांचें आमकां पळोवंक मेळचें शुक्र ग्रह तें जावन आसा. नेकेत्रा बरी आमकां परजळ दिसता. तें आमकां सांगता की बेगीनच सूर्य उदेवंचो आसा म्हणून. म्हणजे जेजू संवसाराचो उजवाड बेगीनच येवचो आसा. आमच्या जिविताचो काळोख तो काडचो आसा म्हणून आमकां मोरी सांगता. कित्याक मोरये मुखांतर तो आमकां लाभलेलो. फांत्या पराचें नेकेत्र ती जावन आसा आमची माता. आनी ह्या खातीर सदांच बरवसो आमचो तीर दवरचे खातीर खंयचेय कस जिवितांत येवं, खंयचेय अनवर आमच्या जिवितांत येवं, कसली दगदन या पिडा शिडा या खंयचीय संदिग्ध परिस्थिती मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिणेंत येवं, धैर्यान आमी ती फूड करूंक बरवसो सांडिनासतना निराश जायनासतना मुखार वचो. मोगाचे न्हू मोरी आमकां एक वर्तो आदार जावन आसा, वर्ती देख ती जावन आसा. आनी तिसरें मोगाच्या भावनो भयणीनो ते घडीत पेंतेकोस्ताचे घडीत. आनी त्या घडिता वेळार आमी समजता मोरी आपल्या जेजूच्या शिसा सांगाता थंयसर मागण्यार आसली. पयलें तावनूच मोरी कुरपेन भरलेली. तिका पवित्र आत्म्यान ती भरलेली. तिका परतान पवित्र आत्म्या खातीर मागची गरज नासली जाल्यार ती शिसा सांगाता मागता. कित्याक ती समजली जेजूच्या मरणा वरवीं शिसांनी धैर्य सांडलें, कंगाल ते जाल्ले. तांकां सांगात गरज आसलो, तांकां प्रोत्साहक गरज आसलें, तांकां नवो बरवसो दिवचो गरज आसलें. आनी हें सकड ती दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो कश्टा दुखांत आशिल्ल्यांक गरजेन पावची ती आमची माय जावन आसा. आनी आमी हर एकल्यांनी दुसऱ्यांचे कश्ट दूख समजून तांच्या गरजांत पावोवंक मोरी आमकां खरी वाट दाखयता. तिच्या त्या सेवा करच्या मनोभाव मुखांतर अनेकल्याचे कश्ट समजून घेवच्या त्या तिच्या जिनपा मुखांतर ती आमकां मोगाचे न्हू खरेपणी जेजूचो फाटलाव करूंक शिकयता. आनी ह्या वरवीं आमच्या भावार्थाक भरवशाक आनी खऱ्या मोगाच्या जिणयेक मोरी आमकां खरें आदर्श जावन पवित्र सभा दिता. आनी ह्या वरवीं तिका विशेश स्थान आसा आमच्या क्रिस्ती भावार्थी जिणयेक. भगवंत बर्नार्ड जाचे फेस्त आमी 2 दिसां पयलीं आचरण केलें. तो आमकां सांगता मोरये माये विशांत. जो कोण मोरयेच्या आश्रयाक धांवता, तिचो आदार सोदता आनी तिचे लागीं मागता, ताका कुमोकू मेळनासतना वसना. पळय मोगाचे न्हू जो कोण मोरये मायेच्या आश्रयांत रावता, तिचो आदार सोदता आनी तिचे लागीं मागता, ताका कुमोकू मेळनासतना वसना. सदांच तो मोरये मायेचो आदार मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां आसा. आनी तिची कुमोक तिचो आदार आमी प्रत्येक जाण मागा जाय. आमी हर एकल्यांनी भावार्थांत थीर रावच्या खातीर. आमच्या जिवितांत सबार घडितां येतात. भावार्थ दंडोळचे संदर्भ आमकां सबार येतात. मोगाचे न्हू देवाची खुशी स्विकार करूंक, देवाची योजना खालतीमान घालूंक मोगाचे न्हू सबार अडखळे आमकां येतात. आनी ह्या वेळार आमी मागा जाय मोरये मायेचो आदार. मोरये म्हज्या भावार्थान म्हज्या विश्वासान थीर रावोंक तुजो आदार म्हाका दी. सबार फुडें आमच्या जिवितांत अणवर आयिल्ल्या वेळार आमी कंगाल जाता. मोगाचे न्हू बरवसो सांचे संदर्भ आमकां उदेतात. आमचो मोगाचो मनीस मरण पावता आसतना आमच्या मतीन सबार सवालां येतात. मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कंगाल जाता, निराश जाता. मोरये मायेक थंयसर कुस्सा म्हळ्यार आसले दुखीची माता तिचो आदार आमी मागा जाय. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो सबार तर आमचें जिवीत स्वार्थान भरता. खरेपणी निस्वार्थपणी पेलाची सेवा करची जो स्पिरीट आमचें तें उणो जाता. आनी ह्या वेळार मोगाचे न्हू आमच्याच कुटुंबांत आमच्या सेसमार आमच्या फिरगजेंत आमी निस्वार्थ सेवेंत आमकां देवान दिल्ली ती देणी घडसूंक मोरये मायेचो आदार मागा जाय. आनी तिची ससाय आमकां निरंतरी आसा. आज ह्या फेस्ता दिसा मोगाच्या भाव भयणीनो ती ससाय आमी मोरये मायेंतल्यान मागून घेवया. संग्या तिका आमकां आमी
आमी जिन्येच्या आमच्या पयनार आमी एक सिरो चलोवंक अशें ना मरये बगार तुजो आदार मागून तुका आमी उलो मारता कित्याक तूं आमकां केदींच सांडिनाय म्हणून आमकां बरवसो आसा. मोगाळी माये आमचो हातन आमकां तूं चलय म्हणून हे गिता मुखांतर मुरये मायेक आमी उलो मारया. जिन्येच्या पयनारा वाजता एक सुरो समकना मोरये मायेक उलो मारता कसलेच बेरांत म्हाका ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे पावय शाबेत आमकां जेजू लागीं ये मोरये ये तूं ये खुर्सा मुळी उबी रावून जेजूक देलोय सांगात आमच्या कश्टांत आमकां पावोन दी तूं तुजी मजत ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे पावय शाबेत आमकां जेजू लागीं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये मोरये ये तूं ये. तुझो आदार मागून आयलो तुझी मजत सोदून आयलो केदी निराशितो जाल्लो ना कोणूसी ते पाटी गेल्लो ना हे पतेनेन हांव येता हात तुजो हांव घर धरता माये तूं आमकां सोलोन व्हर जेजूशी आमी पावसर नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ आमचो सोमी जेजू ख्रिस्त नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ आमचो सोमी जेजू ख्रिस्त